चोर्ला घाटांत कारवी फुलांचो भार आयला. 7 वर्सांनी फुलपी कारवी फुलांची जात ह्या फावट 8 वर्सांनी फुलल्या. विवेकानंद पर्यावरण जागृती फौजान चोर्ला घाटांत कारवी उत्सव मनयलो. ह्या वेळार कितलेशेच पर्यावरण मोगी हजर आशिल्ले. पर्यावरण मोगी राजेंद्र केरकार हांणी कारवी संदर्भात लोकांक मार्गदर्शन केलें. RDX Goa bureau report. Understand the importance of the ingredient that are present in such type of the toothpaste. So this is you can see Terminalia chebula. So it has multiple use. You can जे वाळवी असता ती वाळवी खावपा खातीर वारुळान मुख्यतः हात घालता आनी त्या वेळार वाळवी ही खाता ती, म्हणून ती तेका लागून थोडीशी मांसाहारी जाता, पूण जास्तीत जास्त तेंचो शाकाहार आसा. तर ही अस्वलां जी आसा, ह्या अस्वलांचे अधिवास हांगासर आसा. Got it, no? So shoes were made, the clothings were made.